तुझ्या प्रितीच्या भावनेनो तसो आपूण दोया तशी तुमी दोयाळ जावचो म्हणून पळय हुस्को आमच्या इतले वाचो जे आमी दोयाळ जाता मनशाचें बरेंपण पळोवन मनशाक आमी वाकाणटा अशें सोय अशें जिवीत आमकां जर एकल्याक फाव करूं म्हूण ह्या मिसाक आमी मागया जायते फावटी आमी पातकी जावन दुसऱ्याक वाटान दाखोवन दुसऱ्या पातकी जिविताचेर अदीक आमी लक्ष घालून ताका वायटूनी म्हूण समाजा मुखार पावताले ओळखून घेवन देवा लागीं मोक्ष मागया. हांव पातकी सोद वयता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालू सांगता मनान चिंतून तणाव चालून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात म्हजो अपराध म्हजो अपराध ह्या पासत वाक्यांत वाडले सगळ्याक निर्ताक आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो अशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं नटी करात म्हूण प्रार्थना मागता. स्वर्ग वेदार देव आमची काकूट करो आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सुमिया काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सुमिया काकूट कर प्रार्थया. देवा आमच्या बापा आत्म्यान नवो जीव मेळच्या तूं आमकां कुळीची दळवण करूंक फरमायताय पातक सोडून तुवें मोगान दिल्ल्यो आदल्या खाळसांत हाडून आमकां अदीक मोड दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं बरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्मे वरवीं जे तरास वच उलयता सासणाच्या सासना. आमेन. दानियल प्रवादाच्या पुस्तका वेळी वाचून सर्वेस्परा तूं भोव व्हरतो आनी भिरांकूळ देव कोरारा तूं सदांच विस्वाशी तुजो मोग करता आनी तुज्यो आज्ञा पाळटा तांकां तूं दयाळ. आमी पातक केला आनी वांकडे तिकडे वाटेंतल्यान आमी चल्ल्या आमी वायट केलां आनी तुज्या आज्ञाची आनी हुकुमाची आड वचून तांचे सोशिल्ली आमी फावट सरल्या. तुज्या नांवान आमचे राजान कुमरां पुर्वजांनी आनी हे गांवचे पोरचे कोडे तुजे सेवक प्रवादी उडयलेले आनी आमी तांचें आयकून घेतलें. सर्वेस्परा तुज्या मुखा मळार सगळोच पोरसोड प्रामाणीकपणाचो पूण आमच्या तोंडार काळो रोजेचो लॉस जुद्याच्या लोकांक जेरुसलेमाच्या नागरिकांक आख्खी इस्रायल पोरची लागशिल्ल्यान तशें पयशिल्ल्यान तुका सोडून वांकडे वाटेंतल्यान गेलो देखून तुवें देसा देसांनी शिरपळयल्यार आमकां सगळ्यांक लॉस. सर्वेस्परा आमकां सगळ्यांक आमच्या राजांक आमच्या पोरांक आनी आमच्या पुर्वजांक लोजेची नदर फावो कित्याक आमी तुजे आड पातक केला. पूण तूं सर्वेस्परा आमच्या देवाक अदीक सोंपता काकूट करून आनी बोगसणी दिवन कित्याक तुजी आमी कळपल्यो. सर्वेस्परा आमच्या देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना. आपल्या सेवकांक प्रवाद्यांक विशीं दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक ना. देवाची उतरणी आमचो जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो कास्त लायना. सोबी म्हणुया फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो कास्त लायना. आमच्या पुर्वजांचो अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोरवालाय आमकां दाखय आनी आमी पळय जाल्यार एकदम व्हडली. जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो कास्त लायना. तुज्या नांवाची व्हडणुकी पासो पाव आमकां. देवा आमच्या सोडूंडाराक आमची पातकां भोगोस सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर आमकां निभाव. जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो कास्त लायना. कोयत्याचें उदक पावून तुजे मुखार जाच्या
सभा फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो कास लायना. उद्गाराक उबी रावया. तुझे उतर सोम्या ओतमो आनी जिवीत सासणाच्या जिविताचो निरो तुझे सोबे आसा. Sopra tutti somiasso. Luca mormone Gesù Cristace Shugorduman. जेसून आपल्या शिसांमुळे तुमचो स्वर्गीचो बाप दोयाळ तशेंच तुमी दोयाळ जायात. कोणाचीच नीत करिनाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक बोगसात आनी तुमकांय देव बोगशितलो. दियात आनी तुमकां मेळटलें. बरें चिकार दामून चिपून आलोवन आनी ओतोसो सुयेन भरलेलें माप तुमचे उटेन पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणो, जेजू ह्या संवसार येवन आमच्या पातक्या मनान जियेलो आनी ताणें पातक आपल्या जिवितांत केन्नाच घेवना. आमच्या जिवितांत पातक आसलेले काळ ताणें वळयले आनी दर एका पातक्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत भितर सरोन ताचें पातकी जिवीत सोबे माझा ताणें दाखोवना. अदीक करून ताचें सगळें देवाचें रूपणें आसा तें पळोवन ताचें सगळें बरेंपण आसा तें ताणें केलें आनी हेंच बरेंपण ताणें सोबी माजाराचेर भोगवटलें. तो अब्रामाचो पूत, तो जाकोबाचो पूत, तो देवाचो भुरगें म्हणून ताणें भोगवटलें. आनी हेकाच लागून जी पातकी मनीस आपल्या जिवितांत पातकी जिवीत जियेताले ते ह्या बरेपणाच्या जेजूच्या मुखार लागून आपले पातकी सोय सोडून दिवन एक बरो रस्तो सोदता. भयणो, आमी सोबीं पातकी. आमकां सगळ्यांक पातकाची सैमान आमी घेतलेली आसा आनी आमी पातकी आसतना जायते फावट आमी दुसऱ्याची खोबरो करून दुसऱ्याचें नांव इबारून दुसऱ्याचें पातकी जिवीत आमी वयर काडटा आनी आमी पातक म्हूण दाखोवंक सोदता. पूण आमी सोबीं पातकी सैमान जियेतना हें बरेंपण आमचें आमी वयर काडूंक जाय. आमचें पातकी सैम आमी दाखोवन दवरूंक जाय आनी आमचें बरेंपण जेन्ना आमी वयर काडटा तेन्ना देवूय आमचें बरेंपण वयर काडटा. ताका लागून शिवपान जेजू म्हणटा, दितना उदार मनान दिया. तुमच्या जिवितांतलें बरेंपण उदारपणान दाखयात. जेन्ना तुमी उदारपणान दाखयता देवूय तुमचें सगळें उदार जावन आपल्या जिवितांतलें उदारपण तुमचें सगळें करता. देखून भावा भयणो, आमी सगळीं मानून घेवया आमी पातकी म्हणून. ह्या संवसारांत जेन्ना एकलो मनीस पातकी देखून ह्या पातक्याचें पातकी जिवीत वयर काडचें बदलेक आमचें बरेंपण केलें आमी वयर काडुया. ते एक म्हणणी आसा, मनीस 100 वस्तू बऱ्यो करता पूण एक वस्तू तो चुकलो जाल्यार तें जीव बरो सरून ताचें तें सोबी माजार कोण जाता. पूण 100 बऱ्यो केल्ल्यो वस्तू कोणूच खंय उदास पळयना. देखून भाव भयणो, आमच्या जिवितांत देव मोगाळ, देव आमकां पोशिता. देव आमचें सगळें उदारपण जावन आमकां तो दोळे हाताक आमी सगळें बरेंपण करता जाल्यार आमी दुसरें सगळें बरेंपण करुया. आनी जेन्ना बरेंपण करतना तेन्ना देवाची काकूळ, देवाचो मोग आनी देवाचें जिवीत आमच्या जिवितांत अणभवून आमी दुसऱ्याकूय हो सुवाळ घेवंक पावतले. हें करपाक हे दिसाचे पयलीं आमकां कृपान वड मागून घेवया.
स्वर्गात आमचे देवाक दिन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बाबा सर्व वेदांनी शासनाच्या देवा सर्व काळी सर्वताय ख्रिस्त आमच्या समयावरवी आम्ही तुका दिन वासून पावो आयतो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो त्या उपास करून तुका दिन वासून तू आमकां फळवायताय ताचे वरवीं आमचे पापी स्वयं आमी गमावून दवरतले अशें आमचे मोस्तीचेर आमी सोय करतले तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमची काळजां उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून व्हरचे वदाक आदार दिवंक पावतल्या ही बरी आमचे सर्वचे पोर भेट तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या तुका भक्ता सांगाती ती स्तुती आमी गायता जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें घेयात म्हज्या रगताची कास नव्यानी सासणी कलराची आंबो आतांचे बक्षण मेळच्यार तुमचे पासत आसमेस तुमचे पासत तें मागतलें हें म्हज्या उदासाक भावार्थ सबूत गोटुया संसाराच्या सर्वंडाराक आमची सर्वण कर बाबा तुझ्या मरणाचा आणि पुनर्जीवनपणाचा आमी भोवतीपणी उदास करता न जिविताचो उंडो आनी सर्वण्याची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवपाय तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडार रोस शेवतल्या वासुदेस्तान पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुदेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बाबा फिलीप नेरी आमच्या गोमणी बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर एका प्रतिमोगान वाडा रोजपणाचो भरोस दवरल्यान ह्या आमच्या बाबावळीची करतो तांकां आनी तुज्या इश्टागतीक मेळिल्ल्या सुमेस्तान तुजें पोसरीक मुखामोळ पळोवन फावो आमा सुमेस्ताची दया कर आमी मागता आंकवार माई देवाची माई सांगाती भाग्यवन सुजयतेचे पोटी सांगाती भाग्यवन दवरता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तांनो सासणाच्या सुखांत आमकां वाडोवी तांच्या सांगातान तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या तेच जेजू वरवीं तेच जेजू सांगाता तेच जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बाबा सर्वंग आनी वैभव तुका सासणाचे आसा
आम्ही पातकी सावणी ती आमचे पातकी स्वयंपाचे नदर आमचे कास लायना आमची केल्ल्या बऱ्या खोंड्यांची नदर मारून आमचो आशिर्वाद घालता तेन्ना आमी देवा सगळें तुमचें सगळें हें बरेंपण करूं आनी ताचें बरेपणाचेर नदर मारून ताचें बरेपण करूंक तुका आमकां कृपा दी म्हूण हेची जशी पयल्या मांडल्यान बापाला आमी मागुया म्हणून आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज जावं गायो तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणें पडोवंक दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्पराचो वायटांतली आमकां निवार दोळ्या जिवितांत समजताय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वमंडळात क्रिस्ताचे येण्यात आमी गोरवाशालो तेंकां तर आमकां सदां काकुती सर्व पापांनी सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ताक मी तुज्या बरोबराक म्हटले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही तुजे पवित्र सुवेच्या पावळाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशल प्रमाण तिका शांती दी आनी तूं तिका पोटान सांबाळ तुजो जिरेकाराचो चलयता शासनाच्या शासनांत सुमयाची शांती सुद्दां काल तुमची सौम्य आसूं एकामेकाक पांय मोगान शांती वाटा ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काढणारी येशे जनकाम कापल्या आनी सोबी आनी सुभागी Jiva